हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आहे अजून सगळी बरं आहे ना? चहा बिन पिली? अजून चहा बिन काय पिलं नाही. आम्ही चोडपाला गेला कोंब्या चोडपाला गेला बेगीन उठला अजून असे डेडिकेट ना ते जरा ते करता होता कॅम्पल सोडा आणि मागे वयता मागीर सद्दा बरें सगळी हिंदीन मागीर मेळटा तुमकां. ते सगळीं धांवली ते कितकोन तेजी धांवली सगळीं. पावस पोतून आणून ना याचं खबर ना सकाळ फुडें आतां उठल तेडून झडलो आज पोतून आणून लायत जाल्यार खबर ना तुका हें एकलो हा सगळं आवड बीन आण घायला तेंकां खायला ना तेची दलो आहा ते खंय आतां तेंकां एकदां भोंवपा आनी घेवन गेलो ना मातशें दामा डेडीचो आवड आणूंक येता मातशें टायम मेळटा फ्री आसा जाल्यार मागीर टायम घेवन वचपाचें मागीर शॉप बीन ओपन करपाचें न्ही ते करतात ते मागीर मुखार सांगता तुमकां. ओके शॉप बीन अजून निवड केलो होच निवड करपा आवडलो ते हाटाहाट येयलें ते खंयचे सो आतां वयता आनी मागीर येवन मेळटा तुमकां. आतां येयलो घराक येयलो लेट जालो एक म्हण जाल्यार मातशें टिचर बीन करून येता म्हळ्यार बरो लेट जालो. सो आतां रांदिल्लें बीन येवन सगळीं गेल्लीं आमी बट मागीर पोतून दोतोरा फुडें गेलो डॅडी घेवन मातशें चॅकअपाक. सो रेफना घरा कडेन आसलें तें रांदून बी दिलां. सो आज कितें रांदून तें दाखयता तुमकां. ओके कितें करूं आज मोडशा बडकुलें आनी नुस्तें भाजलां आनी डॅडी कितें लायट जेवण कितें दिताय सो तेका कितें कोण खंय भाजी अशी कितें. ओके सो आज जेयता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां. शॉप बीन ओपन करपा जाय बोकडांक आवड गेल ना सो चोयता कितें करून जाता तें मागीर मुखार सांगता तुमकां. ओके आतां जेन आड बीन पण वखदां मातशें उठना आनी बोकडो बोवाळ मागय न्हू आवड घालपा येयला तेंकां. आतां कोण थोडोसो दिता तेंकां आनी मागीर आवड घेवन वयतलो कोणाक हिमाचून असो जमा हाडपा धाडटलो ते दुकरांक आवड घालना तेंकांय धाडपाचें तेंकांय आवड घालपाचें ते एकचें कितें बोवाळ मारता ते कितें रे हां कितें जालें कितकन नाहा थंय जावं उबो थंय गायल्या खावपा हय कितें जालें हां कोण खावपा मातशें कास्ती करपाचें हाय न्ही घान घान सुवय जावपा जाय न्हू ते दुकरांक घाता आवड खाती तीं येवपाचीं आनी तेंकांय आवड घाता आनी मागीर शॉपाचेर वचपा जाय. पयलीं आवड घालून तेमकां दाखयता मदीं वचून वचय न्ही तुगेन येयलें तेंकां तें भितर खंय तें तिका बोवाळ मारता तेंचें तो झेकलो सा बोवाळ मारता थंय कितें करता चोय तो सारको थंय चयता घात तेमकां आतां खावपा. इथे आवड घालता तेंकां खाता येदी आतां तें एकलो मातशें भितर व्हडलें आहा तें काडलें हें बी न्हय चोय चोय दुकरां बीन आवड घालून ते आतां येयलो वयता शॉपाचेर शॉप ओपन करपाक आनी थंय दूद आनी दही आनी कितें मसालो आनी ते सगळें हिंगा रावन चोयताय आनी आतां डॅडीगे पेटो खाची ताई बीन येता चोय थंय फॅन्सी बीन येयलो ती वयता आतां लेट जालें मातशें 4:30 जालें शॉप ओपन करपाक आतां सावन ओपन करता. ओके आमचो शॉप बीन ओपन केलें
ते काल सानमानाचे हिंगा दल्लें राती आख्खो डस्ट भायर उडोवंक ना. सो आतां भायर बीन उडयता क्लीन करता. ओके सामान बीन चोय बरें करून अरेंज केलां आनी सारकें दवरपा जाय जाय ते भाशेन. सद्या अरेंज केलां क्लीन करून. टेबल बीन मदें आहा न्हू, स्लो स्लो आख्खें निवड करपाचें, आख्खें क्लीन करपाचें. आतां ही सायड चोय जाता जाल्यार आतां क्लीन करून काडटा ही बीन आतां. ओके हें चोय रेफिना चोय आज गिराक करता शॉपाचें एक सायडीन कितें जाता गो वरपणा मागीर थिंग सकयल तर न्हू. ओके कुरकुरे ते सो गिराक कट मुगो करपाक. ओके ओके आज शॉपकीपर जालें तें पयलीं जू आहलो न्हू तेका लागून शॉपकीपर जाला आतां. आतां वयता बोकडां हावडान घायल्या हिमांसून होच हिमांशू होच हाय थिंगा. सो आज चोवपा वयता बोकडां कितें कोताय तें. ओके दाखयता तुमकां. हेंचे हाय चोय भितर सगळें हायन काबार केलें आनी हो दवरलोय आख्खें सकयल चोय येता. कितें जालें रे कितें जालें खूंय वचपाचें. हां हाय हाय तें हाय भायर सरपा लागून बाळ मातय. काल म्हाका बरो असर आहलो बट काल बिजी आहलो न्हू मागीर थंय आतां असर जाता भायर बीन बांदपा जाय थंय तेमगे बांदपा जाग न्हू अशें असर जाता तेन्ना मागीर बांदून तेमकां कोंबी बीन भितर गेले फकत तीन टाका भायर आहाय. आतां मातशें वखदां आनी मातशें वखदां काडूंक जाल म्हणटा मागीर बंद करतलो. वयता परतून शॉपाचेर एकलें आहा न्हू. आतां मातशें गिरायका टायम आतां मातशें मातशें वगत रावता आनी मागीर 9 o'clock अशें बंद करतलो. ओके सगळें हजय सुदाम येयला. सुदाम चिप्स आहात थंय कितें रे चिप्स आहा भाजून जेवप ना. ओके ओके आतां येयलो तो बंद करपा टायमार. बंद करता शॉपान वयता 9 o'clock जालें आतां वयता घरा वयता. ओके वचोय आतां येयलो शॉप बंद करून न्हावलो बीन सोमतो आनी तेस बीन केलो आनी आतां बसला. न्हीद येता सारकी दोडांचे कट आसलें टायर्ड जाला सारको. सो जेलना बीन कांय ना जेवपा बीन जाय आतां. रांदून बीन दवरलो आहा सगळें जेवपाचें न्हिदपाचें. सकाळ फुडें मागीर बेगीन उठोन मागीर शॉपाचेर वचपा जाय. ताका लागून मागीर ते डिकेन जात्रा बरें वचपा जाय फिजिओथेरपी करपाक. सो आज जेयता आनी जाता सोमतो. आय होप तुम्हारा ब्लॉग लायक जालो आसा. ब्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट कराय, शेअर कराय, लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय. कोणाकूय जर कॉन्टेक्ट करपा जाय म्हाका जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर कॉन्टेक्ट करपा जाता. इंस्टाग्रामाचेर मेसेज कराय. ओके वॉट्सअप चड यूज करना इंस्टाग्राम चड यूज करता आनी यूट्यूब चड यूज करता. सो इंस्टाग्रामाचेर मेसेज केल्यार म्हाका रोखडी मेळटली. सो मेळटा परतून दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर बाय बाय.